हांव विन्सी क्वाद्रस दालगाद कोंकणी अकादेमीचो आदलो अध्यक्ष. मुद्दम रायच्यान ह्या कोरगांव गांवांत आयला इतलेच खातीर की हांगासर ह्या प्लांट फेस्टिवलाच्या नांवान दालगाद कोंकणी अकादेमी तर्फेन वाचव स्पर्धा घडून येता. 6 स्कॉलांनी ह्या स्पर्धेंत वांटो घेतलो. आमचो उद्देश इतलोच, गोंयकारांनी कोंकणी सांबाळची. गोंयकारांनी कोंकणी सांबाळटा आसतना आपल्या भुरग्यांक कोंकणीचो मोग दिवचो आनी हो मोग अशे तरेन आमी प्रसार करूंक वावुरता. आज ही भुरगीं सगळीं पुस्तकां वाचून आयलीं आनी ताणें आपलें सादरीकरण केलें. ही खूब गरजेची गजाल. असली स्पर्धा आमी दर वर्सा हांगासर करता आनी ह्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या स्कुलां कडेन मागूंक सोदता, तुमच्याय स्कुलांनी असल्यो स्पर्धा घडोवन हाडच्यो. वाचपाची स्पर्धा, बरोवपाची स्पर्धा आमी तुमकां सांगात आनी सपोर्ट करपाक तयार आसा. तेन्ना हें माध्यम वापरून परतो एक फावट तुमचे कडेन मागता, कोंकणी सांबाळात, कोंकणीचो मोग करात. कोंकणी शिवाय गोंय न्ही आनी गोंय सांबाळटलें जाल्यार पयलीं आमी कोंकणी सांबाळपाक जाय. दालगाद कोंकणी अकादेमी ह्याच खातीर वावुरता आनी तुमचे मेरेन पावपा खातीर दालगाद कोंकणी अकादेमी सदांच तयार आसा. तुमचो फक्त आमकां सांगपाक जाय, आमी तुमच्या दारांत. नाताला फ्रिया 12 वर्सांचे भुरगे सकाळीं उठले तेन्ना सुमार 11 वरां जालीं. ते राती नातालाच्या मिसाक गेलोले म्हूण उसराम उठले. ताची मम्मी जेवण करूंक गुल्ल आसली. आवयस 11 वरां जालीं, तुवें म्हाका कित्याक उठोवंक ना? फ्रियान आपले आवयक विचारले. राती मी सोंपता म्हणल्यार खूब उशीर जालो न्हय, ते खातीर तुका न्हिदोंक म्हटलें. आवयन ताका समजायलें. बरें, कुसवात खंय आसा? म्हज्या इश्टांक दिवंक जाय. बेगीन दी, मागीर तूं जेवंक लागतली. फ्रियान ताकीद दाखयली. फ्रिया एक सरकारी वॉशेंत रावताले. थंय सुमार 500 घरां आसलीं. तातूंत अर्दी तरी दुसऱ्या धर्माच्या लोकांची आसली. फ्रिया बरोबर शिकपी भुरगीं ताची इश्टां आसलीं. ती ताचे बरोबर शिकता म्हूण न्हय, तर तांचे वासंतींत कसली कार्यावळ जाल्यार ती सगळीं एकठांय जावन वांटो घेतालीं. हे खातीर फ्रिया तांकां मांडातले आनी तिणी ताका मांडातली. फ्रिया तांकां मांडातले आनी ती ताका मांडातली. 2 म्हयने आदीं दिवाळी समयार तांणी फ्रियाक आपणा बरोबरूच दवरलेले. 2-3 दीस ते जेवणाक पासून आपल्या घरा. थँक्यू जॅस्मिन. अब्दुल, जेका तूं पयलो सांगतलो घेवन न्हीद घरा वयतालो, अस्मत तेच्या नदर रास्ताची पयली वचोन एक तालीम जालो. जेन्ना जैता लोटाचेर पडली तो तेन्ना वचोंक गेलो. तेणीन तेका तेचेर बरोबर शिकपी राजूक दितली पडलो. कितें जालें? अब्दुलान विचारलें. हे फोडान कोणाची तरी मोडल्यांनी मोदी पडली. कोयमा रॉयजान सांगलें. मोदी तो हांगा नाका लागलो. अब्दुलान परस केलो. ते खुशीन नुस्तें दोरे आयलो. रुकानान सांगलें. मागीर उकांत वचोन कोणी सोडिना, कित्याक तेच्या परीन न्ही रे. तितल्यान एक
मेगेन फोंडलो तेका व्हरी काडली. सगळ्यांनीच भियाले आनी फेटीन सरले. अब्दुलाने फाटीं सरलो पूण आपली नोर्दर चिरूंक वता फियली. उपरांत फोर्टाचे पयलीं वचोंक गेलो. तो दोंगेलो जालो आसलो. Thank you, Purvi. We next have Master Damian Fernandez from Sanshavi Vidyalaya, Korangaon. मैदान. एका नावस्त्या इस्कॉलाची भुरगीं क्रिकेट मैदानार जमा जाल्लीं. एका व्हडल्या टोर्नामेंटान वांटो घेवंक तांचो पंगड विंचपाचे आसले. ते खातीर हेरूय भुरगीं आपल्या शिकोवप्या सांगाता मैदानार आनंद घेतालीं. पीर करून पिल्लूक मारीत तांचो शिकोवपी आयलो आनी खेळोंक आसलोल्या भुरग्यांक मैदानार आपयले. शिकोवप्या बरोबर आसलोले आनीक दोग शिकोवपी ताका भुरग्यांक मैदानार व्हरोंक आदार करूंक लागले. बॉलिंग घालतात ते एके वाटेन रावात आनी बॅटिंग करतात ते एके वाटेन रावात. भुरग्या मैदानार येतच शिकोवप्यान म्हणलें. तशें भुरगे 2 पंगडांनी वांटून गेले. दुसऱ्या शिकोवप्यांनी दोनूय वटेन वचून तांची नांवां घेतलीं. आतां फिल्डिंग करून कोण बरे आसा ते हात वयर करात. शिकोवप्यान दोनूय पंगडांचेर नदर मारून म्हणलें. तशें बरेच हात वयर सरले. शिकोवप्यान सगळ्यांचेर नदर मारली आनी दोनूय पंगडांतले मातशे लांब आसात तांकां लागीं आपयले. मागीर ताणें 12 जण बॉलिंग करपी आनी 12 जण बॅटिंग करप्यांक विचून काडले. सर, आमी भायर उरलोल्यांतल्या एकल्यान विचारलें. आमकां चान्स ना सर? आनीक एकल्यान विचारलें. पयलीं विचून काडल्यांत तांकां खेळून पळयता, मागीर तुमचेर विचार जातलो. शिकोवप्यान सांगलें आनी पिल्लूक वाजोवन 2 पंगड करून खेळाक सुरवात केली. 5-5 ओव्हर्स घालून जाले उपरांत तातूंतल्या सुमार 16 जाणांक विचून काडले आनी सुरवातेक भायर उरलेल्या भुरग्यांक फिल्डिंग करूंक आपयलें. जाल्यार तातूंतूच शिकोवप्याक. Thank you, Damian. Next participant, Kesia Fernandez, St. Joseph High School, Penguin. दीस आयतार आसलो. गांवांत सगळी सुटी. तशेंच भुरग्यांक अभ्यास ना आनी होमवर्क करूंक जाय म्हणपाची शक्ती ना. हांव आनी बाबा बाजारान वचून येता. आयज आमी हॉटेलांतलें जेवण जेवुया. आवयन भुरग्याक सांगलें आनी ती आपली घरकारां बरोबर बाजारान वचपाक गेली. सुमातान आपलो बोगटो काडलो आनी तातूंत लिपोवन दवरलोलें एक पुस्तक हातान घेवन वाचूंक लागलें. ताका निखिलान म्हणलें. तो ताचे फुडें आयलो. कसलें पुस्तक वाचता गो? निखिलान सुमाताक विचारलें. आयज मुरे बरो चान्स आसा. आमी नुडल्स करून खावया. सुमातान म्हणलें. चीज, म्हज्या इश्टांनी म्हाका हो बूक दिला. ताचेर बरयलोले रुचीक नुडल्स कशें करता तें तूं मातसो आदार कर. सुमातान म्हणलें. निखिल तयार जालो. सुनंदान ताका हाताक धरून कुजनांत व्हेलो. सुनंदान आलमारींत दवरलोले नुडल्स आंचे पाकीट काडलें आनी ताचेर बरयलां तें प्रमाणें गिरेस उदक शिजूंक दवरलें. थोडो कांदो शिनलो.
इल्ले टोमाट काडलोले, इल्ली मिरसांग घातलोली. कितले म्हणल्यार शांतीतले नूडल्स मोडपाचें काम निखिलाक दिले. Thank you, Kesia. Judges, please note, Yvonne Montero is absent. So we move on to the next participant, Miss Myra R. Fernandez from Our Lady of Rosary High School, Mandre. जाणटेलो आनी रासा. एका रासाक आपले पोरचेचो खूब मोग आनी हुस्को आसलो. तो जायते फावटी घोड्यार बसून एकलोच गांवांनी भोंवतालो आनी आपल्या दोळ्यांनी पोरचेची खरी परिस्थिती पळोवन घेतालो. एक दीस असोच तो घोड्यार बसून एका खेड्या गांवांतल्यान वचोंक लागलो. तेन्ना ताणें एका जाणटेल्याक कुदळ घेवन जमीन खोंटाणा पडलेलो. ताचे केंस सामके धवे फूल जाल्ले आनी ताचे खाड लांब आसले. पळोवंक तो जिवान असोक दिसतालो. ताची हाडां मेजूंक मेळटालीं. तरी तो काम करीत आसलो आनी तो एक फोंडारो मारतालो. राजा घोड्या वेलो देंवलो आनी जाणटेल्या कडेन वचून ताका विचारलें, आगा जाणटेल्या, तूं कितें करता? जाणटेल्यान जबाब दिलो, हांव एक फोंडारो खणटालो, आंब्याची एक रोंपी लावंक. राजान विचारलें, हो आंबो व्हड जावंक आनी ताका आंबे लागोंक कितलीं वर्सां लागतलीं? जाणटेल्यान म्हणलें, हें झाड व्हड रूख जातूच ताका आंबे जातले, खूब वर्सां लागतलीं. ताका गिमांत उदक शिंपचें पडटलें आनी पावसांत सारें घालचें पडटलें. राजान फुडें विचारलें, जाणटेल्या, तुका कितली पिराय आसा? जाणटेल्यान म्हणलें, हांव तुका सारकेंच सांगूंक नकलो, पूण हांव 70 तरी पावसाळे पडलेल्यात. म्हाका अदीकूच वर्सां आसोंक जाय. हें आयकून राजान परतून म्हणलें, तशें जाल्यार. Thank you, Myra. Next participant, we have Paul Rangel from Sacred Heart of Jesus High School, Anjuna. वयस कावसाले वारके खेळशे गोंयचे दक्षिणीत अरबी सौदरीच्या किनाऱ्यार त्या सौदरींतल्यान झुमझुमीत वारे खाण मिरोवपी हे गांव. तातूंतल्या एका गांवांत ही सकयली काणी घडल्या. एक गिरेस्त अस्तोरी आपलो गोंयकार संपले उपरांत आपल्या व्हडल्या घरांत एकलीच जियेताली. जाणटी जायत येता तितली ताच्या दोळ्याची नदर इल्ली इल्ली अचूक जायत वेताली आनी खरेंच आनीक थोड्या वर्सां उपरांत तिका कितेंच दिश्टी पडना जालें. ती सारकी कुड्डी जाली आनीक उपाय ना जातूच तिणें एका दोळ्याच्या वैजाक आपयलो. तो शारांत रावतालो. वयस तिच्या घरा आयलो आनी ताच्या दोळ्याची तपासणी केली. एका म्हयन्या भितर तिची नदर तिका परत दिता तशी करतलो म्हूण वैजान तिका आश्वासन दिलें. सातोळ्यांक 2 फावटी परशी तुमगेर येवन तुज्या दोळ्याचेर गरज ते उपाय करतलो. वैजान तिका सांगलें. ती खबूल जातच वैजान तिका निमाणें सांगलें, मॅडम, तुजी नदर जेरूल तुका परत मेळून दितलो. तूं गिरेस्त संवसारांत जी बरी वखदां आसात ती हांव गोंयांत हाडून वावुरतलो. Thank you, Paul. Judges, please note,
Rudra V. Narvikar is absent. So we move on to the last participant of the storytelling competition. And students, please be patient for a little while longer. After this, you will get a break. Alright? So we have Lindsay Carvalho from Sant Xavier Vidyalaya, Korgaon. ल्हान आणि मेंढरा. एक दीस एक ल्हान असोच रानांतल्यान भोंवताना ताका मेंढराची लवांची चामडी दिश्टी पडली. ल्हान चामडे पळोवन खूब खुशाल जालो आनी ताणें त्या चामडेक आपल्या आंगार घालून आनी आपूण मेंढरो कसो गवली कळनासतना मेंढराच्या हिंडान वचून लिपून रावतलो म्हूण ताणें आपल्याच मनान मांडली काडली. लिपून लिपून ल्हान मेंढरांच्या हिंडान घुसलो. गवळीक मात हाची कांयच खबर नासली. दीस धार पडचो जाल्लो. गवळीन सगळ्या मेंढरांक गोठांत एकठांय केली. ल्हानग्यान आपुणूय तांचे बरोबर गोठ्यांत वेतलो आनी रातचो गवळी न्हिदलो आसतना एका मेंढराक उखलून व्हरून जिवेशी मारून खातलो म्हूण चिंतून गोठ्यांत घुसलो. गोठ्यान भितर सरून उपरांत आयज आपणाक रुचीचें मेंढर जेवण आयतें मेळटलें म्हूण चिंतून ल्हान खुशाल आसलोलो. गवळी न्हिदलो बेताळ आकाय म्हूण बाट पळयतालो. तेच सांजे गवळीचे कांय इश्ट पावून सोल्ले. ताचे बरोबर एक बोड एकवटाचें जेवण करूंक गवळीन येवजिलोलें आनी आपल्या दुसऱ्या हेर मानायाक धाडून हिंडांतल्यान गुलगुलीत मेंढरां मारून जेवण करूंक फरमायलें. मानायांनी गोठ्यांत वचून मेंढरांच्या चामडेक घालून ल्हानग्याक बरो गुलगुलीत आसा तें पळोवन आनी मेंढरो कसो समजून दवरून मारलो आनी रुचीक जेवण तयार केलें. So thank you, Lindsay. That brings us to the end of the storytelling competition, and the results will be declared much later. दोन बोकूल. एका भाटकारागेर दोन बोकूल आसले. एकाचें नांव आसलें टॉमी आनी दुसऱ्याचें जिमी. ल्हानपणा थावन ते एकठांय खेळटाले, एकठांय जेवताले आनी एकठांय न्हिदताले. एक दीस दोगूय बोकल्यांक भाटकाराच्या पुतान आपल्यो आनी एक व्हडलो मस्को पाव उडयलो. तो समजलो ते दोगूय बोकले सदां भाशेन वांटो करून खातले म्हूण. पूण आयज अशें घडलें ना. दोगूय बोकूल पाव दवरून अर्दांनी घास मारून तोंडान घोट धरलो आनी सोडिना जाले. मागीर दोगूय झगडोंक लागले. दोगूय बोकूल झगडटात ते पळोवन माकोड मामा झाडा वयलो सकयल देंवोन आयलो. ताणें ताका विचारलें, तुमी कित्याक झगडटात? अर्दो अर्दो करून पाव खायात. टॉमी म्हणूंक लागलो, पाव म्हाका दिला, हांवूच तो खातलो. जिमीन जबाब दिलो, तो पाव म्हाका दिला, हांवूच तो खातलो. माकोड मामान तांकां सांगलें, थंड रावात दोगूय जाण, हांव तुमकां दोगांयकूय एक सारकी अर्दां करून दिता. कित्याक बेश्टे झगडी करतात? दोगूय बोकूल कबूल जाले. माकोड मामान पाव आपल्या हातान धरलो आनी ताचे दोन कुडके करूंक लागलो. माकोड मामान म्हणलें, म्हज्या दाव्या हातांत आसा तो कुडको तुका टॉमी, आनी म्हज्या उजव्या हातांत आसा तो तुका. कितें जिमी? माकोड मामान दोन कुडके केले. Thank you, Melita. Next participant, Miss Angel Fernandez from St. Joseph High School, Penne. गरिबांची गिरेस्तकार. रामचंद आणि प्रेमचंद एक दोगूय शेजारी. रामचंद एक गरीब शेतकार आणि प्रेमचंद एक भाटकार.
रामचंद सदां सुसेगाद आनी खुशाल आसतालो. रातच्या वेळार आपली जनेलां आनी दारां तामचीं अशें ताका केन्नाच दिसलें ना. ताका बरी न्हीद पडटाली. ताचे कडेन दुडू नासले तरी तो शांत आसलो. प्रेमचंद सदांच ताना जियेतालो. आपली दारां आनी जनेलां धापले बगर तो न्हिदो नासलो. ताका न्हिदूय सारकी येनासली. ताका सदांच भिरांत दिसताली कोण तरी येवन आपली तिजोरी फोडटलो आनी आपले सगळे दुडू घेवन पोल काडटलो म्हूण. ताका शांत रामचंदा विशीं द्वेश जातालो. एक दीस प्रेमचंदान रामचंदाक आपयलो आनी दुडवांनी भरलेले बॉक्स दिलें आनी म्हणलें, पोले म्हज्या इश्टा, म्हाका गिरेस्तकायेच्या जायत्या अभ्यासांनी बोल्ला. म्हाका तुजी गरीबसाण दिसता. देखून हे दुडू घे आनी खुशालपणान जिये. रामचंद खूब खुशाल जालो. त्या पुराय दिसा तो हांसतो आसलो. रात आयली. रामचंद सदां भशेन न्हिदोंक गेलो. पूण आयज ताका न्हीद येना जाली. तो गेलो आनी ताणें जनेलां आनी दारां धांपलीं तरी ताका न्हीद येना जाली. ताची नदर परत त्या दुडव्यांच्या बॉक्साचेर वेताली. पुराय रात तो गोंडलांत उरलो. जसो दीस उदेलो रामचंदान त्या दुडवाचें बॉक्स घेतलें आनी प्रेमचंदा फुड्यान गेलो. ताणें तें बॉक्स प्रेमचंदाक दिलें आनी म्हणलें, मोगालिश्ट, हांव गरीब, पूण तुज्या दुडवांनी म्हजी शांती काडून. Thank you, Angel. Now, since Our Lady of Rosary participants have arrived amongst us, judges please note, we will next have Miss Helsa Brito from Our Lady of Rosary High School, Mandre. Helsa? Sister? Helsa? Your turn. सोसो आनी शिव सोदा शिकारेक वचोन शिवाक बेजार आयलो. ते खातीर ताणें सगल्या जनावरांक एक हुकूम घालो, तुमी एक एकल्यान म्हजें जेवण कशें म्हजी दोली कडेन येवचें पडटलें. सगल्या जनावरांनी शिवाचो हुकूम मानून घेतलो. शिवाचें जेवण जावपाचो दीस आसलो सोंशाचो. सोसो खूब दुखेस्त जालो. शिवाचे धोली कडेन वताना ताचे नदरेक एक पोरणेशी बाय दिसली. ताणें तातूंत पळयलें. ती खूब खोल आनी घाटोक आसली. ताच्या मनांत एक मान्नी तयार जाली. कोणूच जनावर येवंक ना तें पळोवन शिव एकदम रागा भरीत जालो. सोसो सवकास शिवा फुड्यान पावलो. शिवान एकदम गरोत घाली. तुका कित्याक इतलो वेळ जाला? सोशान खालतिकायेन जाप दिली. हांव तुजे फुड्यांतूच येतालो, पूण वाटेर दुसऱ्या एका शिवान म्हजी फाट घेतली आनी कितल्या खास्तिगान हांव म्हजो जीव घेवन तुजे फुड्यान आयला सायबा. सोशान सांगलें तें शिवान सोत मानलें. पूण आपल्या रानांत आनी एक शिव आसा हें आयकोन ताका तिडोक चडली. शिवान विचारलें, तो खंय रावता तें तुका खबर आसा? सोशान जाप दिली, हय, तो म्हजे बरोबर यो. सोशान शिवाक ते पोरणे बायशी व्हेलो. सोशान म्हणलें, सायबा, तो शिव हे बांयंत रावता. शिवान ते बांयंत पळयलें. खरेंच एक शिव भितर आसा तो ताका दिश्टी पडलो. Thank you, Helsa. Next participant, Miss Stacy Cardozo, Our Lady of Mount Carmel High School, Arambur. जाणार मनीस झाडा पाण्यानी भरलेल्या एका गांवांत एक जाणार मनीस जियेतालो आनी गांवचो लोक ताका माधून दिवन ताची भूत घेवंक ताचेशी वेतालो. गांवचो लोक सगळेच पावटी रडोन तेंच दूख घेवन आनी कोश्ट ताका सांगतालो. ही गोड सदांचीच चालोली.
एका दीस जेन्ना तोच लोक आपले तेंच दूख घेवन ताजेशी आयलो आनी रडूंक लागलो तेन्ना त्या जाणार मनशान फकाणां करून हांसपाच्यो कांय गोटी ताका सांगल्यो. सगलो लोक आयकून हांसूंक लागलो. कांय वेळा उपरांत तीच हांसपाची गोश्ट ताणें तांकां परत सांगली आनी थोडोच लोक हांसलो. आनीक थोड्या वेळान तीच हांसपाची गोश्ट तिसरे फावटी ताणें तांकां सांगली आनी कोणूच हांसलो ना. तेन्ना त्या जाणार मनशान त्या लोकांक म्हणलें, पयले फावटी फकाणाची गोश्ट हांवें तुमकां सांगली तेन्ना तुमी सगळे हांसले. तीच फकाणां दुसरे फावटी हांवें तुमकां सांगली तेन्ना थोडी हांसली आनी तिसरे फावटी कोणूच हांसलो ना. त्याच भाशेन आमच्या जिवितान तेंच दूख परत परत येता तेन्ना तुमी कित्याक रडत रावतात? तेच घडये सोबें आमची वेगवेगळी वागणूक जावंक गरजेची. देख, रडत रावल्यार आमचें दूख पयस जायना. त्याच दुखा पासत तेच रडणें करीत रावल्यार आमी खंयच पावची नात. नवी दिशा घेवंक फुडें वेची गरज. देव बरें करूं. Thank you, Stacy. We next have Valentini F. D'Souza from Our Lady of Rosary High School, Mandre. सोरोप आनी कावळे. एका व्हडल्या आंब्याच्या झाडार एक कावळ्याचे जोडपे जियेताले. त्याच झाडाचे एके दोळींत एक व्हडलो काळो सोरोप आपले रावणे करून आसलो. जितले फावटी बायल कावळी तांतयां घालताली आनी पिलां काडटाली तितले फावटी तो सोरोप तांच्या गोटेरांत वचून तिच्या पिलांक खातालो. बाबड्या कावळ्याक खूब दूख जाताली. पोरांक खावपी सोडपाक आडावंक नजो जातूच तीं दोगांय आपल्या इश्टाक कोल्या कडेन गेलीं, जो थंय लागींच दुसरे एके दोलींत रावतालो. कोल्याक आपली दुखीची खबर सांगले उपरांत तांणी दोगांयनी ताका पोरांतलो. कोल्या बाबा त्या नश्ट्या सोडपाक ताच्या त्या क्रूर कर्तुबांतलो बंद करून तुजे कडेन कसलो तरी उपाय आसा? तांकां कोल्यान बुद्द दिली. राजाच्या घरांत घुसात. थंय राजा आसता, मंत्री असतात, दुसरे उचले अधिकारी असतात. तांच्या कोणूय एकल्याची सोडपोली व दुसरी कसली किमती भांगराची वस्त घेवन येयात. ती हाडून सोडपाचे दोलींत भायर उडोवयात. राजाचे शिपाय ती वस्त सोदूंक भोंवतले आनी ती वस्त सोडपाचे दोली लागीं सांपडटूच सोडपाक मारून उडयतले. कोल्यान दिलोली ही बुद्द आयकून कावळे उडून गेले. एक दीस आवय कावळी आपले सदांचे भोवडेक गेलोली आसतना राजवाड्यान पावली. राजवाड्यांतल्या एका तोळ्यान देवून राजाची धूव उदक न्हांवताली तिका तिणें पळयली. Thank you, Valentini. Well, that brings us to the end of the first part of the storytelling competition. Participants, you all did well, and the remaining participants will carry on later on. As a part of this plant festival, St. Xavier along with Dalgado Konkani Academy have organized an inter-school Konkani storytelling competition. I request Teacher Bridget to give us the details about it. Good morning to each and every one of you. As mentioned by Aviola, we now begin with the inter-school story reading competition. So first and foremost, let me introduce to you the judges for this competition. All three of them are members of Dalgado Konkani Academy. So we first have Reverend Father Myron Barreto. Okay, he's not come, it seems. He'll be joining us later. We next have Celso Fernandez, Konkani Mogi,
दालगादो कोंकणी अकॅडमी हेचो अध्यक्ष सगळ्यांक सांगाता घेवन फुडें वचपी. The next one is Mr. Vinci Quadros, बहुगुणी व्यक्ती, साहित्यक, लेखक, तियात्रीस, अणकारपी. साबार संस्थांचे पुरस्कार ताका लाभल्यात. वेगवेगळ्या संस्थांनी गोंयांत, गोंया भायर आनी विदेशांपासून ताचो भोवमान केला. आपली 35 पुस्तकां कोंकणी, रोमी आनी हे लिपेन ताणें उजवाडाक हाडल्यात. DKA हेचो आदलो चिटणीस आनी आदलो अध्यक्ष, तसोच हेर जुटयो ताणें सांबाळल्यात. Now I request our judges to kindly take the seats that have been assigned to you all. So we have 6 schools participating in the competition, and the participants will be scored, judged on the basis of pronunciation, voice modulation, fluency, creativity, clarity, confidence, etc. Now, each participant will be randomly given a passage to read, a passage from a story obviously, and they have to do their best for it. Okay, so participants, I hope you all are ready. Here we go, all the very best. Time now to invite our first participant on stage. Miss Pearl Fernandez from St. Joseph High School, Penne. उंदीर आनी भाताचो कोडो. शेतकारान आपल्या शेतान पिकयलेले भात एका कोडल्यान भरून दवरलेले. एक दीस एक उंदीर थंयसर पावून चल्लो आनी आपल्या दांतांनी त्या भाताच्या कोड्याक बुराक करूंक ताणें सुरू केलें. जायते वेळान एक ल्हान बुराक ताणें केलो आनी थोडे भात जे भायर पडले ते ताणें बेगोबेग खाल्लें आनी ताणें चिंतलें, हें भात खरेंच बरें आसा. हांव बुराक व्हडलो कोत्तलो आनी भितर वचून जायते खातलो. ह्या चिंतनांनी त्या उंदरान बुराक व्हडलो करूंक सुरू केलें आनी उपरांत आपूण भितर घुसलो. भितर सावन कांयच चिंतिनासतना ताका इतले भात खावन ताणें सुरू केलें. जायते खावन ताचें पोट मोटें जालें आनी भायर सरून ताका आडखळ जावंक लागली. आपूण थोडो वेळ थंयच न्हिदलो म्हूण चिंतून उंदीर थंयसरूच न्हिदलो. उठ्ठा म्हणसर परत उंदराच्या पोटाक भूक लागली. भायर सरचे सुवातेर आनीक भात खावंक ताणें सुरू केलें आनी खायत खायत ताचें पोट परत भरलें आनी ताची गोड आदलेच पुरी जालें. ताचें पोट आदलेच पुरी जालें. तांच्यान भायर सरूंक जायना जालें. परत तो थंयसरूच न्हिदलो. कांय वेळा उपरांत शेतकाराच्या माजर थंय पावून चल्लें. भाताच्या गोड्याक आसलेलो बुराक पळोवन Time up. Thank you, Pearl. Let's move on without wasting much time to our next participant, Miss Vanessa Fernandez from Our Lady of Mount Carmel, Arambur. Vanessa? गिन्यान जागेर झाडार सोडला ते पळोवन एक माकूड ताचे फाटल्यान आपुणूय झाडार सोडलो. तूं सदां लोकांच्या दारांत पयशे एकठांय करपी, आयज झाडाचेर कित्याक चडला रे? ताच्या पेंटाक धरीत विचारलें. मातसो ओगी रावले, म्हजें ध्यान भंग करी नाका, जागेवान म्हणलें. ही सगळी केट हेवटेन कित्याक भरल्या आयज? हरशीं हो रस्तो सामसूम आसतालो. आमकां खेळोंक आनी उडणां मारूंक मेकळो आसतालो. पूण सगळें विचित्र अशें. कितलो लोक हो खंयच्यान आयला? आपणाक झाडोली ओडखोळ फुडें काडीत
माकडान परत विचारले, आरे तो बरे कोण येता तो? थंयच्यान हांव ताका पळयपाचो यत्न करतालो, पूण तो म्हाका दिसलो ना. देखून झाडार रावन तरी ताची नदर घालूंक मेळटा जाल्यार हांगाच्यान पळयता, जाकेवान सांगले. मोडव्या मनशाचो स्वभावूच असो. ते उक्तेपणान कितेंच सांगनात, पूण आयज तो पयलो मनीस मेळ्ळो जो गोश्ट घेवन कितें तरी करूंक येता. बरें, सांग म्हाका कोण तो? माकडान बारीकसाण जाणा जावंक विचारले. तो जेजू, नाजारेताचो राजा, जेरुसलेमाचो सोडवंतार, जाकेवान म्हणलें. असलो आनीक मनीस आसता? मनीस म्हणल्यार खावपाचो, पियेवपाचो आनी मोज करपाचो आसता न्हय रे? हांवें इतले जाण पळयले ते सगळे असलेच आसले. राजा बीन खूय दिश्टी पडटात. हा टाइम अप. Thank you, Vanessa. Before we move on to the next participant, I would like to invite amongst us Reverend Father Myron Barreto. Welcome, Father. We are glad to have you amongst us. So let's move on. Our Lady of Mount Carmel participants starting here. So I think we'll take the fourth participant, that is Rioma Dias from Sacred Heart of Jesus High School, Anjuna. Rioma. शेतकार आणि बाय आपल्या शेतान जातोली पिकावळीक फावो ते उदक मेळ्ळो ना देखून रामू नांवाच्या शेतकारान आपल्या शेजाऱ्या संतोष कोटल्यान ताची बाय विकती घेतली. दुसऱ्या दिसा उमेदीन रामू जेन्ना बायेंतले उदक काडून गेलो तेन्ना संतोषान ताका आडायलो आनी सांगले, तुज्यान हे बायेंतले उदक काडूंक जायना, कित्याक तुवें म्हजी बाय विकती घेतल्या पूण उदक घेवंक ना. रामून संतोशा लागीं जायती हुजत केली पूण संतोष कसोच आयकलो ना. कांय उपरांत नासलोल्यान रामून हो मुटक गांवांतल्या राजा सोशी व्हेलो. राजान दोगांयचे आयकले आनी म्हणलें. बुद्ध दिवपी संतोशा प्रश्न केलो, तुवें तुजी बाय रामूक विकल्यार? संतोशान व्हडल्यान म्हणलें, हय. आनी फुडें तो उलोवंक लागलो, हांवें फकत ताका बाय विकल्या, बायेंतलें उदक विकूंक ना. ताणें बुद्ध दितोल्या संतोशाक म्हणलें, तशें तर तुजें उदक ताच्या बायन तूं कित्याक दवरताय? बाय ताची म्हणटोच, तुजें उदक बायेंतलें काडून व्हर आनी तुका जाय थंय दवर. देख, दुसऱ्यान फटोवन आमकां कांयच मेळ्ळो ना. फटयलेलो मनीस आखरेक आपणाचेच जिवितान फटवता. देव बरें करूं. Thank you, Rioma. Judges, please note that Our Lady of Rosary participants have not come as yet. So we move on to the next participant, Anushka Gad from New English High School, Kheri. Anushka. Zerak det zerek कोंकणी एक म्हणून आनी आसा. तेचो समज म्हटल्यार जेम कितें तूं दुसरें करता तेचे मापान तुका मेला. हे काणयेंतले हो संदेश आमचे दोळे म्हणूनकर उबो रावता. सालिगांव हो बार्देसांतलो एक फांकी गांव. हे गांवांतले चेडे कोले म्हणटात. तेम कितें तेम तूं जाणा तेचे कारण तेम हे
ओजार आनी झेंबर वरसम फाती हे गांवांत जायतीं व्हडलीं असे उदकाची तोलीम आसली. एका वाडले थंय दुसरे वाडल्यान वयतले जाल्यार हिम तो पार करचे खातीर व्हडलीं वो पयलें घालपाचे पर्यंत ती गांचे जाणताले करून नासले. तितलें तें पावसाळें टाइम अप. Now it's time to see who has won the story reading competition. Teacher Bridget, kindly announce the winners. Students, are you excited to know the results of the storytelling competition? Okay, so here goes. Would you like to guess? Who do you think? So first I will announce the participation certificates, and I request Mr. Celso to kindly give away the participation certificates to our participants. So we first have, sir, kindly come. So we first have Miss Vanessa Fernandez from Our Lady of Mount Carmel High School. Students, please come quickly, okay? Next we have Miss Stacy Cardozo from Our Lady of Mount Carmel High School. Please be ready. Next we have Miss Helsa Brito from Our Lady of Rosary High School. Helsa, come quickly. Miss Valentini Faith D'Souza from Our Lady of Rosary High School. Myra, be ready. Riyama, after that. Miss Myra Rachel Fernandez from Our Lady of Rosary High School. Riyama, be ready. Jasmine, after that. Students, I think they all deserve a big round of applause, each and every one of them. We next have Miss Ryoma Hazel Dias from Sacred Heart of Jesus High School. Ryoma. Thank you, sir. I now request Mr. Vinci Cuadros to give away the remaining certificates. So we have Miss Jasmine Fernandez from Sacred Heart of Jesus High School. Jasmine. Pearl Rangel, remain ready. And Pearl Fernandez. Miss Pearl Rangel from Sacred Heart of Jesus High School. Come, quickly. Next, Miss Pearl Fernandez, be ready. An Angel. So, Miss Pearl Fernandez from St. Joseph High School, Penne.
Miss Angel Fernandez from St. Joseph High School, Penne. Kesia remain ready, and Purvi. Miss Kesia Fernandez from St. Joseph High School, Penne. Miss Purvi S. Talkar from New English High School, Keri. Anushka, be ready, please. Miss Anushka A. Gard from New English High School, Keri. Melita, be ready. Take. Miss Melita Fernandez from Sant Xavier Vidyalaya, Korgaon. Damien, be ready. And Lindsay. So Miss Melita Fernandez from Sant Xavier Vidyalaya. Yes. Master Damien Fernandez from Sant Xavier Vidyalaya, Korgaon. And finally, Miss Lindsay Carvalho from Sant Xavier Vidyalaya. So I request you to kindly remain there. So here goes. The first place for the storytelling or story reading competition goes to Master Damien Fernandez from Sant Xavier Vidyalaya. Thank you, sir. Yes. The second prize is won by Miss Jasmine Fernandez from Sacred Heart of Jesus High School, Anjuna. I request Mr. Celso Fernandez to give away the prize. Thank you, sir. Now the third place is won by Miss Velenkini D'Souza, Our Lady of Rosary High School, Mandre. And I request our manager, Reverend Father Dr. Clifford Castellino, to give away the third prize to Miss Velenkini. Ma'am, kindly remain ready for the next prize. Ma'am.
Thank you, Father. And there is a consolation prize as well. And this has been won by Ms. Myra Fernandez from Our Lady of Rosary High School, Mandre. I request our headmistress, Ma'am Bernadette, to give away the prize to Ms. Myra. Thank you, ma'am. Now, the Delgado Konkani Academy would like to present a token of appreciation to our manager, Reverend Father Dr. Clifford Castellano, and I request the chairperson of the DKA to present this to Father. So now you remain on the stage for the next. The Delgado Konkani Academy would also like to present a token of appreciation to our headmistress, Ma'am Bernadette. The DKA would further like to spread happiness by presenting every school that has taken part with something at least to each participant. Okay, so here we have a bunch of keychains which will be presented by the chairman of the DKA. One representative from each school can kindly come up over here. Yes, yeah. Okay, so according to Father's request, Father says that the teachers who have accompanied the students, the teachers should come and take this token of appreciation from the chairman of the DKA. So let's call out to the teacher who has accompanied St. Joseph High School, Penne, Maria. Yes, then the teacher who has accompanied Our Lady of Mount Carmel High School, Arambol. Wait, Sarah. Yeah.